कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना उत्पत्ति पुस्तकांतले वसप जुदा जुजेक लागी सरलो आनी म्हणालो मुझे धन्या दया करून तुझे लगी उलोंग मका सोड मुजेर रागार जायनाका कित्याक तूं फराव्याक समासम धन्या आमकां तुज्या सेवकांक तुवें विसारलें तुमकां बापय आनी भाव आसात आमी जाप दिली आमकां एक मातारो बापय आसा आनी ताका आपले उत्तर प्रायेर जल्मल्लो एक निमाणो भाव आसा ह्या चर्क्याचो काश भाव मेला आनी ताच्या आवयच्या भुरग्यां पैकी तो एकलो मात्र आतां जिवंत आसा ताच्या बापायक तो भोव चड मोग आसो तुवें तुज्या सेवकांक सांगलें ताका म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळोवचे खातीर म्हजे सरशीं ताका हाडा तुमचो भाव तुमचे सवे आयल्या शिवाय म्हजे दिश्टीक तुमी पडोवंक नजो आमी आमच्या बापाय सरशीं पाटी गेल्या आनी तुवें सांगिल्लें तें सगळें आमी ताका सांगलें तुमी पाटी वसा आनी इल्ली दानी मोलाक हाडा म्हूण ताणें आमकां सांगलें तेन्ना आमी ताका म्हळें आमच्यान वचोंक जायना आमचो निमाणो भाव आमचे सवे आयल्यार आमी वेतांव कित्याक आमचो निमाणो भाव आमचे सवे आसल्या शिवाय ताचे मुखार वचोंक आमकां सोडचें ना आमच्या बापायन आमकां सांगलें म्हजे बायलेक म्हाका दोग पूत दिले म्हूण तुमी जाणात एकलो म्हाका सांडून गेला आनी हांवें म्हळें क्रूर म्हूण जातीन ताका पापशिल्लो जावयेत तो गेल्या उपरांत ताचेर हांवें एक दीस सयत घालूंक ना आतां हाकाय तुमी व्हरतात ताका कितेंय गडत जाल्यार कंतीन भरलेली पिक्या केसांची म्हजी तकली पाताळाक तुमी धाडटल्यात तेन्ना जुजेक आपणा भोंवतणी आशिल्ल्या सर लोकां मुखार आपली बोगणां लिपोवंक जाली ना देखून ताणें फरमायलें सकळांक हांगा तावन भायर हाडा अशें आपल्या भावांक तांणी आपली वळख करून दिताना कोणूच थंय नातुल्लो पूण तो इतल्या व्हडल्यान रडलो की ताची बॉब इजिप्तगरांक आयकली आनी ही खबर फाराव्याच्या रावळेराकी पावली जुजेन आपल्या भावांक सांगलें हांव जुजे म्हजो बापूय आनीकय जिवंत आसा पूण ताचे हुजीर ताचे भाव भियान थरतरले आनी जाप दिवन तांच्यान जालें ना तेन्ना जुजेन आपल्या भावांक सांगलें येया लागीं सरा ते लागीं सरले तो तांकां म्हणालो हांव जुजे तुमचो भाव इजिप्त देशाक तुमी विकल्लो तो तुमी तशें केलें म्हूण चिंतून आतां कंतिश्ट जायनाकात कित्याक जीव रातचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला देवाचें उतार हें क्रिस्तते मोगाच्या भोवनांनी भयणीनो देवाचें उतर आमच्या जिबिताक आरसो जावन आसा आयचें पयलें वसप
आणि तंतल्या थोड्या उतरांचेर आयसो आमी नियाळ करया. भाऊ भिनीनो, हाचें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांतलें विंचून काडलां आणि हो सगळो ग्रंथ हें वाचपाचें मूळ ताचें बॅकग्रावंड तें खंय थावन वेता म्हूण समजत जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथ सदां 34 अध्याय 3 आरंभ जावन ही काणी उकारसून वेता. आणि तांचे पैकी आयचे थोडी संगती मात्र एका अध्याय थावन विसरून काढली जावन आसा. जाकोब, जाकोबाक जुजे, जाकोबाक 12 जण पूत आसले. आणि तांचे पैकी जुजे एकलो. जुजे बापायक मोगासो जावन आसलो आणि जुजे केदाळे बापूय ताचे सांगतच दवरतलो. हेर इकरा जण बोकऱ्यांक सोरोवंक रानाक बेताले, बोकऱ्यांक सोरोवंक रानाक बेताले. आणि जुजे बापायक मोगासो देखून हेरांक कितें जातलें? आ मोसोर जातलो. ते आमकां कळटा न्ही गे, कोणी एकलो पूत हो धू आवय बापाय मोगाचे जाल्यार हेरांक मोसोर जाता. हेरां बाबांक मोसोर जावंक सुरू जालो. तितलें मात्र न्ही, जुजेक सपनां पडलीं आनी दोन सपनां आसलीं. एका सपनांत अशें आसलें, जुजे आनी ताचे भाव शेत लुवण आसले. शेतांत गोवांच्यो पेंड्यो बांदून आसतना जुजेची पेंडी नीट उबोवन रावली आनी हेर पेंड्यो भोंवतणी रावण जुजेच्या पेंडयेक नमस्कार करू सरगें. आतां पेंडे म्हळ्यार कितें? पेंड न्ही न्ही गी, होय थोड्यांक सरता वचून पेंडे म्हळ्यार कितें म्हूण कळयता जाणा. बातलून तणा जावं पुरो थोडे खंयच्यो सांगात दवरून एक मूट करतात न्ही गी, सदां इतले व्हड ताका पेंडी बांदतात. गोवांचे तशेंच पेंड्यो बांदतल्यो. हे सगळ हाचें सोपान जुजेचें. हे 12 जणी शेतांत गोव लुवन आसतना जुजेची पेंडी उबी रावता आनी हेरांच्यो पेंड्यो 11 जणांच्यो ताच्या भोंवतणी रावण नमस्कार करतात. काणी न्ही, पवित पुस्तकांत आसा, वाचयात तुमी. आनी हें सोपान तो सांगता. ताच्या उपरांत जुजे म्हणटा आनीक सोपान पडलें. तातूंत सुर्यो चंद्र आनी इकरां नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतलीं. ह्या विशयान जुजेन बापायक कितें सांगलें, भावांक कितें सांगलें, हें सोसूंक जालें ना. हेर म्हणाले, तूं कितें राय जाताय गी, तूं कितें व्हडलो जाताय गी, आमचेर अधिकार चलयताय गी, देखून तांकां तें सोसूंक जालें ना. एक दीस जुजेचे बाव शेकेमांत बकऱ्यांक सोडून आसले रानांत. जुजे म्हणटा जुजेचे भाव जाकोब म्हणटा जुजेक आपोवन, वसू तुजे भाव कितें करतात म्हूण पळोवन ये. वसू तुजे भाव कितें करतात म्हूण पळोवन ये. जुजे वेता. वेताना ते 11 जण भाव आसात आनी जुजे क्लोज बापय ना न्ही गे, सांगता हो बरो अवकास म्हणून जुजेक जिवेशी मारूंक ते प्लॅन करतात. जुजेक जिवेशी मारूंक प्लॅन करतात. जिवेशी मारून ताचे वस्तूर खंयच्याय आनीक कली म्हणी म्हूण जात मान ताच्या रक्तान बसून, आळे तुज्या पुताक आमी रानांत येता आसतना तो रानांतल्यान एकलोच आयलो न्ही गी, रान म्हूण जातीन ताका केलां म्हूण सांगचे प्लॅन करतात ते. तितलें जाताना रुबन एकलो भाव जुजेचो रुबन म्हणटा, नाका आमी ताका जिवेशी मारचे नाका, कितें करया. थंयसर आसले एका पोट्टो बायन घालतात आनी ताच्या उपरांत पोट्टो बायन लोकांक तांकां मिदिया नगरांत विकतात. मिदिया नगर जुजेक व्हरून वेतात. खंयसर व्हरून वेतात? इजिप्ताक व्हरून येतात. इजिप्ताक व्हरून थंयसर परतून विकतात. इजिप्ताक व्हरून एका इजिप्ताच्या राजकारभाऱ्याक जुजेक विकतात. थंयसर ताचें नांव फोतिफर म्हूण आसलें. फोतिफर राजकारभाऱ्याचें नांव, अधिपती तो फारेवाच्या राजांत एक अधिपती रावळेर राखणाऱ्याचो अधिपती तो जावन आसलो. भाऊ भयणीनो, फोतिफराच्या घरा जुजे वाडून येता. वाडून येता आसतना जुजे तरणाटो जावन आसलो. तरणाटो पुडपुडी तरणाटो जावन आसलो आनी फोतिफराची बायलच जुजेच्या मोगार पडटा आनी आपणा संगता कुडीचो संबंद जोडूंक आपयता. ही एक मुजार. पूण जुजे नितिवन मनीस, देव पिरंत असो मनीस जाल्ल्या वरवी असल्या संतीक तो काबूल जायना. असल्या संतीक तो काबूल जायना. देखुनूच ती स्त्री जुजे तिने, त्या स्त्रियेन जुजेक आपणाच्या कुडा भितर व्हरता आसतना जुजे
थंय वस्तूर सोडण धांवता, वस्तूर सोडून तूं ओडताना वस्तूर सोडून तुजें धांवता, पाताक करून तो तयार जायना. आनी ह्या वेळाचेर ती स्त्री एक प्लॅन कर म्हणटा, आळे तसो म्हजेर व्याभिचार करूंक आयिल्लो. देखून तो व्याभिचार करूंक आयलो आनी ताणें धांवताना पळय म्हजो दोगलो सोण धांवला तो हांगासर म्हणून. पूण जाल्लें कितें, जुजेक तिणें वायट ओडणेक ओडूंक प्रयत्न करले आनी हें आयकून जुजेचो दणी रागान पेटता, जुजेक कोण खंय घालता, जैलान घालता. ताच्या उपरांत कितें जालें, जैलान तो आसतना भोवा भयणीनो रायाक सपनां पडोवंक सुरू जातात. कितें जाता, सपनां पडोवंक. आनी थंयसर आनी एक काणी आसा, जुजेन रावळेरांत आसल्या बोटलेराचे सपना विशां सांगचें आनी हेर संगती जायत्यो आसात, आमकां जायतो वेळ ना नियाळ करूं, मोटप्यान आमी सोंपोवया. जुजेक सपनां रायाक फारावया रायाक सपनां पडोवंक सुरू जातात. आनी जुजे त्या सपनाचो अर्थ कितें म्हणून सांगता म्हणून थंयसर आसल्यांक कळ्ळें आनी रायाक ती कोबार मेळ्ळी. जुजेक रावळेराक आपयतात, जुजे खंयसर आसा, जैलांत आसा, बंदे तीन तावणो रावळेराक आपयतात आनी तो सपनाचो अर्थ सांगता. 7 वर्सां दुकोळ आसतलो, इजिप्तान दुकोळ आसतलो, 7 वर्सां समृद्धी आसतली, 7 वर्सां दुकोळ आसतलो. कितें समृद्धी आसली, दुकोळा वरवीं सगळें नाश जावन वेतले. आनी तो अर्थ सांगलो देखून जुजे कितें करतात, रासकार बरी जावन एपॉयंट करतात, काजणदार म्हणल्यार बरी रावलेर असो. आनी 7 वर्सां जुजे व्हड व्हड कोठारां बांदयता आनी इजिप्त घरांक जाय तितले खाणां वरवीं त्या कोठारांनी दास्तान करता 7 वर्सांनी. भाव भयणीनो हांगसर एक हंत जुजेच्या जिवितासो पळया. पयले सुवातेर आमी पळोवंक जाय भाव भयणीनो कित्याक जुजेक तांणी जिवीशी मारूंक प्लॅन केले वा बांयंत केलो वा ताका विकलो, कित्याक भावान थंय कितें आसले, मोसोर. मोसोर केदळ उब जाता, मसोर केदळ उब जाता, केदळ आमकां आनीकल्याचें बरें पळोवंक जायना, तसो मसोर आनीकल्यान आमकां कांय लुकसाण करूंक ना जावं पुरो, आमचें कांय सोरूंक ना, आमकां लुकसाण करूंक ना, अन्याय करूंक ना, तो येताची भुरगीं कश्टांनी वावण कारण बरीं जातात, वयर येतात, शेजारच्यांक पळोवंक जायना. देखून तांच्या दुवेक खंय म्हणी सैरीक आयली जाल्यार कशेंपणी आडायतात, सुकयतात. आनी एकल्यान बरें जाल्लें पळोवंकूच जायना, त्या पुताक सैरीक आयली जाल्यार कशी पुणी पळोवन सुकच्या बरी पळयतात. कितें म्हणटा ताका, मोसोर नेगी आनी एकल्यान ना जायचें, बरें जावं नसो, आनी एकल्याचें बरेंपण पळोवंकूच जायना. वा जावं पुरो शेजार एक घर विक्रपाक आसा, सेल जावंक आसा, जागो सेल जावंक आसा, तांचो जागो बऱ्या मोलाक वचून ती खंय बरी जाल्यार शेजारच्यान सोसूं, देखून कोणीय जागो काणयोक आयल्यार तांच्या कानान कितें पुणी पुकून सोडटात. भाव भयणीनो मसोर केल्यार कितें मेळटा, मसरा वरवीं आनीकलो नाच जायना, आमीच नाच जाता. इन एंग वी किल दी आदा, इन जेलसी वी किल आसेल्स. केदळा म्हजे थंय राग आसा हांव आनेकल्या नाश करता, केदळा म्हजे थंय मोसर आसा हांव म्हाकाच नाश करता. जुजेक आपल्या भावान थंय मोसर नातलो, पूण भावांक जुजे थंय मोसर आसलो. आनी देव भाव भयण्यो उडा आसतो बरा, भायलें सैम पळयना, देव भितरलें सैम पळयता. जुजे थंय सोबीत आंतरीक सैम आसले. देखून असो 2-3 उदाहरणां हांव तुमकां दिता. एक हंत तावन हांवें हो नियाळ काडलो, कित्याक असो अनेक हंत आसा जुजेच्या जिवितासो. एक हंत ताणें रावळेराक येवन रावळेरासो राजकार बरें जावनच्या मुसर मात्र आमी येदोळ विवरशिलें, कित्याक तांतू जायत्य लिसांव आसा. जुजे थंय बरेंपण आसलें, देखून देवान ताका उसू मारलो. कसलें बरेंपण, पळया ताका इजिप्त घरांत विकलें, थंयसर पातकाक वडणी येता आसतना जुजे काबूल जायना, तो जैलांत वचून रावंक तयार जालो, पूण पातकाच्या वडणेक संपडूंक तो तयार नातल्लो. हें पळयल्लें
ताज्या उपरांत राजकारभाराच्या घरांत तो आसतना खंडी जावणो ताका जाय तशें जियेत आसलें, पूण तेंचे बी तो वेंचिना. भाऊ भिणो हो तसो पयलो अंत देखून असो जें कितें आनीकलो तुजे ते मोसोर करता जाल्यार आमी कांय बियेजय म्हूण ना. कित्याक देव आमचे बायले सेम पळयना, कितें पळयता तो आंतरीक सेम. ताका मनवचें जिवीत आमचें जायसे हें जुजेचें पयलें हंत जायतो नियाळ आसा, पूण आमी दुसऱ्या हंताक या. थंयसर तो राजकार बरी जावनासुल्लो, ताच्या उपरांत कितें जालें, दुखोळ पडलो. सगळ्या संवसारांत दुखोळ पडलो. इज्रायलांत कांयच तांकां खावंक नातलें, पूण इजिप्तांत धादोशी आसलें. हें कशें साद जालें, हें जुजे वरवीं साध्य जालें. आनी आयिल्ल्या सट्टांकी खाणा वरवीं वांटूंक कोणाची जबाबदारी आसली, जुजेची. भाऊ भयण कोण देवाक मानवण चलता ताका देव उंसू भारता. आनीकलो तुका कितलेय नाश करूंक पुरो, पळय ताका बांयत गेलो, बांयत तावन इश्मायलांत विकलो, इश्मायलांत इजिप्त घरांक विकलो, विकचें म्हळ्यार गुलाम जावन. पूण तो देवाक मानवण चल्ल्यान देवान ताका उंसू भारलो. तूं केदला देवाक मानवण चलताय, देव तुका उंसू भारता. आतां राजकार बरी जावन ताची जबाबदारी जावन आसली, आयल्यान सगळ्यांकी खाणा वरवीं वांटची. आतां इज्रायलांत दुखोळ पडला. जाकोब आपल्या पुतांक सांगता, वसा तुमी खंयसर वसा, खंयसर वसा, हे जिप्ताक वसा. तीन तावणो मोलाक पुणी खाणा वरवीं घेवन येया. आतां ते भाऊ इजिप्ताक येतात. खंयसर तांणी ये जय, खंयसर ये जय, जुजे मुखार ये जय. ती जावन आसा आयच्या वसपांतलीं उतरां. थंयसर कितें जालें तें मोटव्यान थोडीं मात्र उतरां विंचून काडल्यान, आनी थंयसर जुजेक पडलें, सोपान सत जालें. एक पेंडी उबी रावली, उरल्यो पेंड्यो ताका नमस्कार करी लागल्यो. इकरा नखेत्रां नमस्कार करी लागली. तांणी येवन रायाक नमस्कार करीजय पडलें. रायाच्या उपरांतलें स्थान जुजेन घेतिल्लें. भाऊ भिणीनो आनी एकलो देवाक आमी मानवण चलतना कोणी आमकां कितलें दामोंक पुरो, पूण देव उंसू भारतलो. सगळ्यांनी नमस्कार केलो ताका. ताच्या उपरांत वरवीं ते वरूंक आयिल्ले. थंयसर अशें बरयलां, जुजेक आपल्या भावांची वळख मेळ्ळी जाल्यारय ताची वळख तांकां मेळ्ळी ना. एक वाक्य हांव काडटां, जुजेक आपल्या भावांची वळख मेळ्ळी तरी तांकां ताची वळख मेळोंक ना. कित्याक वळख मेळोंक ना? हांगासर आमच्या जिबिताक जायतो अर्थ आसा. भाव भयणो, जुजे ते बरेंपण आसलें, बरें मोण आसलें, देखून ताका ताच्या भावांची वळख मेळ्ळी. पूण भावांक ताची वळख मेळोंक ना. कित्याक? तांणी पयलेंच तांच्या काळजांत कितें आसुल्लो? मोसोर आसुल्लो. केदळ मोसोर आसा भाऊ भयणो भाऊ भयणी म्हूण वळखणांत, केदळ मोसोर आसा बाबा म्हूण वळखणांत. कित्याक? भाऊ भावाक जशी मारता मोसरान न्ही गे, आस्ती खातीर हो सगळो मोसोर न्ही गे. भाऊ भयणो तूं म्हजो भाऊच न्ही, तूं म्हजे भयणीच न्ही, तूं म्हाका जल्मकूच न्हय. एकामेकाची वळख मेळना. केदळ मोसोर आसा खंय एकामेकाची वळख मेळटा? भाऊ भयणी म्हूण वळखतात गी. भाऊ भयणी म्हळ्यार कितें आसा जे? भाऊ भयणी मदें आ भाऊ भयणी मदें कितें आसा जे? भाऊ भयणी मदें मोग आसा जे. मोसोरी मोत अनुसार जाता मोसोर, पूण केदळा मोसोर मोग ना, मोसोर आसा भाऊ भयणी म्हूण वळखणांत. देखून ह्या भावांत सुरवेर तो जुजे ते मोसोर आसलो, तो भाऊ म्हूण ते वळखूंक ना, तांकां वळखी मेळ्ळी ना म्हणटा पवित्र पुस्तक. हें वाक्य भाऊ सुभितरान थंयसर बरयलां. पूण जुजे थंय कितें आसलें? बरेंपण आसलें, बरें मोण आसलें. देखून ताच्या भावांची ताका वळख मेळ्ळी. ही रेकग्नायज देम. ताच्या ग्रेस्तकायेन तो कुड्डो जावंक ना. जायतेपटी केदळा ग्रेस्त आसात, पूण मोसोर आसल्यार भावांची वळखूच मेळना. भाऊ भयणीनो जुजे कितें म्हणालो? ताच्या उपरांत जायते संगती आसात, उपरांत जायते संगती आसात, ते नियाळ करूंक गेल्यार वेळ पावचो ना. मोठ्यान सोंपयता. जुजे म्हणालो, हांव तुमचो भाव लागी सारा, हांव राजकार बरी न्ही, हांव तुमचो भाव. देवानच म्हाका ह्या जाग्यार हाण पावयला, हांवें तुमकां कुमो करच्या खातीर. देवानच म्हाका ह्या जाग्यार हाण पावयला,
हमें तुमका कुमो करच्छा खातीर भाऊ भयणो एक घडीत हांव तुमका सांगता एक बाबाक कशे जुजे बरीच ते चार जण बाबा भाऊ भयणी चार जणां भुरगीं जुजे बरीच कशेंगी तो वसोन घालपाक पावलो कोणागी मुखांतर बरें काम मेळ्ळें आनी कोणागी मुखांतर बिजनेस स्टार्ट केलें व्हडलो मनीस जालो व्हडलो मनीस जालो गांवांत एक जण भाव एक जण भाव सड्ड शिकोंक नात सामान्य काम करनासले ताका देवान दिल्लें जायत्तें आसलें पूण जाल्यारी मालगोडो भाव म्हणून जेंगी तें लाणा भावांक आसलें तेंय आपारसून काडलें भावाक भावाची वळख मेळ्ळी गी पूण जुजे कितें म्हणालो देवानच म्हाका तुमचे मुखार हाण दवरला जावं बरो तुमकां कुमो करच्या खातीर भाऊ भयणो खंयच्याय एका भावान आपल्या अनेक भावाक सांगले आसा की देवान म्हाका ग्रेस्त काय दिल्या जावं पुरो म्हज्या कुटुंबाक वयर हाडूंक म्हणून कितले जण भाऊ भयणो असले चिंतप आमच्या समाजांत आसा प्रत्येक जण कोंकणी कातोलिका मध्ये आसा की हांवें वयर वसो जाय अनेकलो वयर आयल्यार तेंत हांव तो कोटायतात हांव मात्र वयर आसाय ताणें कशें वयर येवचे न्ही कसली एक आमची मनोस्थिती भाऊ भयणीनो आमच्या धर्मांत स्थिती आसा म्हण येत हांवें मात्र वयर सकता न्ही म्हाका मात्र पळयचे म्हज्या समान म्हज्या भाऊ भयणीनी आसूंक नजो देखून कितलें कोटावंक जाता तितलें सकलात दवरया तांकां म्हाका मात्र मान मेळ जाय जुजे तशें म्हणना जुजे म्हणालो म्हाका देवान हांगासरान पावयला जावं पुरो तुमकां आदार दिवचे खातीर दुसऱ्यान भाऊ भयणीनो जुजे विचारता म्हजो बाब खंय आसा तुमचो बाब म्हळ्यार आपणसो बाब कसो आसा त्या ताच्या ग्रेस्तकायेंत वडपणांत आवय बापाय तो विसरना तो ताच्या वडपणांत आवय बापायक विसरना इल्ली ग्रेस्तकाय आयली जाल्यार इल्लें वडपण आयलें जाल्यार भाऊ भयणीनो आवय बापायक कितले जाणां मान दितात थोड्याच दिसां आदीं एक घडीत इतली सांगून आसली बापूय पुतूच वांट्या खातीर रिपकान घेवन आयला आवयक मारूं ना म्हणून न्ही असले संगती भाऊ भयणो साहित्य आसात जुजेचें जिवीत आयचें वासाप आमकांच्या जिविताक एक आरसो जावन आसा हो नियाळ तुमी मुखार सुन आसा उत्पत्ती ग्रंथतावन वासा आमच्या जिविताक साहित्यांतलें तेंसर आसा जुजे पोरण्यासुल्ल्यान तो जुजे आमकां हर एकल्याक आदर्श जावन आसा जावं पुरो देव आमकां उंच उबारतना आमचें सांगात आसल्यांक आमी विसरोवचें नाका दुसऱ्यान जावं पुरो मोसरान आमकां कोणीय दामोवंक शकता जाल्यार आमी पाटीन दिलें जाल्यार तांच्यांनी आमचे मदें व्यत्यास केलें जर आमचे तेन मुख आमचे वयर कोणी मोसोर कर्न आमकां नाश करून पळयता जाल्यार आमी तांकां पाटीन दिवंक वेतावं जाल्यार आमी त्याच स्थानार रावता देवान आमकां उंच उबारूंक खंयसर ताका अवकाश आसा अवकाश आसा की जुजे जर तर तसोच मोसोर केल्लो जाल्यार देवान जुजेक वयर उबारूंक अवकाश आसुल्लो गे पूण देवान जुजेन देवाक अवकाश करून दिलो आपणाक उंच उबारच्या आनी देव उंच उबारतलो ताका बरें म्हण बरें अंतस्करण आमचें आसूं दी आमेन वंदन तुका बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो येशू बालका